ओपी फॉलोअप सदांच करताले. आमच्या तेन्ना नजरेक आयले की अंडर इंटग्रेटेड इन्फ्रास्ट्रक्चर वास्को हिस्टॉरिक कोर म्हणून जो एक फंड आसा त्या फंडा अंडर आमकां पयशे मेळूंक शकता म्हणून तेन्ना आमी आमचे जे प्रपोजल्स आसा ते सगळे मूव्ह केले. तुमकां सगळ्यांक याद जातली की असेंब्लीन बसून म्हज्या पहिल्या की दुसऱ्या असेंब्लीन हांवें एक मागणी केल्ली की तुम्ही स्मार्ट सिटीज करता आसतना ज्यो व्हडल्यो व्हडल्यो सिटीज आसा तांकांच तुम्ही पयशे दितात म्हणून आनी त्योच आनी डेव्हलप करता म्हणून. जाल्यार वास्कोक तुम्ही कित्याक करची न्ही काय म्हणून. वास्को ही सगळ्यात ओपनली सिटी वेल प्लॅन्ड सिटी आसा. तेन्ना वास्कोकूय तुम्ही स्मार्ट सिटीचो दर्जो दिवचो, वास्कोकूय तुम्ही स्मार्ट करची आणि वास्को खातीर पयशे घालचे हे आमी डिमांड केल्लो. आणि त्या डिमांडाक आदारूनच आमी एक प्रपोजल लिस्ट केल्ले कितें कितें कामां आमी दितले ते. आणि जेन्ना आमी हे प्रपोजल घाले म्हाका दिसता आमचे यूडी मिनिस्टर श्री विश्वजीत राणे आणि ते सगळे प्रपोजल्स आमचे सेंटराक त्या अंडर दॅट फंड ताणें वयर धाडले. आणि फायनान्स मिनिस्ट्रीन आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी उलोवन ते आमकां सगळे फंड धाडले. म्हणजे त्या सगळ्या फंडा अंडर अराउंड 180 कोटी रुपया गोंया खातीर आयल्या. तातूंत वास्कोकारा खातीर आमकां 140 कोटी सँक्शन जाल्या. ताजी सगळी सँक्शन ऑर्डर पसून आयली, अकाउंट हेड ओपन जालो, ते पयशे थंय येवन जाले. आता फक्त कामां स्टार्ट करपाची हें आसा. आणि जी कामां आमी घेतल्या ती खूब इम्पॉर्टंट कामां आसा. आमी पळयतात की वास्को म्युनिसिपल प्रॉपर्टीज खूब आसा पूण त्यो खूब वायट अवस्थेन आसा. आमचो स्टाफ क्वार्टर्स वायट अवस्थेन आसा, कोसंबे बिल्डींग वायट परिस्थितीन आसा, थंय कोलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा. सो ह्यो बिल्डिंग्स पयल्यो हातान घेवप आनी ह्यो टोटली नव्यो बांदप. जे थंय लोक रावतात तांकां रिहेबिलिटेट करून तांकां परत एकदां थंय आपलो जागो दिवन त्यो म्युनिसिपालिटी कडेन हँडओव्हर करप. म्हणजे इवन एस्थेटीक वायज लूक वायज पसून त्यो बऱ्यो दिसतल्यो. सो ह्यो 2 बिल्डिंग आमी मेजर हातान घेतात. वास्कोचे म्युनिसिपल गार्डन जाचो प्रपोजल पयलीं पसून आशिल्लो ते प्रपोजल आमी ह्या हातून घेतात. वास्कोचे मॉडर्न मार्केट आमी ताका मॉडर्न मार्केट म्हणूंक शकना. तुम्ही पळयल्यार थंय ताडपत्री बी सगळे लावन ते खूब वायट अवस्थेन थंय बसून जो धंदो करता म्हणजे थंय कांयच फॅसिलिटी ना. सो तो मेजर प्रोजेक्ट ह्या 140 कोटी भितर आमी घेतात. वास्को भितर बरें फ्रूट आनी व्हेजिटेबल मार्केट ना. सगळे रस्त्यार धंदो करता, रस्त्या वयल्यान सगळे घेता. सो आता जो जागो फिश मार्केट आशिल्लो त्या जाग्याचेरूच एक बरे मोठे भव्य अशें म्हणटा तशें एक मॉडर्न व्हेजिटेबल आनी फ्रूट मार्केट आमी प्रपोज केला. सगळ्यो पाथवेज आसा त्यो नव्यो करपाच्यो, सगळ्यो ड्रेनेजीस आसा त्यो रिपेर करपाच्यो, ओपन स्पेसीस आसा त्यो आनी डेव्हलप करपाची. हे सगळे ह्या 140 कोटी भितर आमी केला. आणि हे सगळे जातकूच सगळ्यो बिल्डिंग्स वास्कोतल्यो पेंटिंग करप एका टायपान म्हणजे एक सिक्वेन्सान पेंटिंग करप हे पासून ह्या प्रपोजलान आमी मांडला. जाणे करून पुराय सिटीक एक बरो लूक येवचो म्हणून. आणि हे सपोज सगळे जाले जाल्यार म्हाका दिसता वास्को भितर आमकां एक बरें वातावरण आमकां पळोवपाक मेळटलें. जी वास्को आमी सदां डेड सिटी म्हणटाली ती वास्को परत एकदां हें जातली. आणि हे सगळे करतकूच पासून आमच्या त्या स्किमी भितर अशें प्रोविजन आसा की तुमकां आनीय पयशे गरज पडली जाल्यार आमी आनीय दिवपाक शकता. सो हे 140 कोटी यूज करप हे आमच्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. ताजे फुडले जे प्रपोजल्स आसा ते रेडी आसा आमचे. आणि म्हाका दिसता हे सगळे पळोवपाक गेल्या जाल्यार वास्कोचे अच्छे दिन आये हे म्हणपाक कांयच हरकत ना. आणि ताच्या खातीर हांव सगळ्या म्हणजे आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्रजी मोदी जाणे आमच्या धाकट्याशा स्टेटीर पसून इतले लक्ष दवरला ताच्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा. आमचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आदरणीय यूडी मिनिस्टर जाणे आमकां हातून मदत केली तांचे हांव विश्वजीत राणे सर तांचे हांव देव बरें म्हणटा. सगळे कॅबिनेट मिनिस्टर्स एकूय असो कॅबिनेट मिनिस्टर्स नासतलो जाणे आमकां ह्या हातून मदत करूं ना तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. सगळ्यांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमचे आदरणीय दाबोलेचे आमदार आणि आमचे पालकमंत्री श्री मोविन गोडिनो सर. कित्याक तांचे एक्सपिरियन्स आणि तांचे गायडन्स हे आमकां सदांच लाभताले. खंयचीय गोष्ट कितेंय करपाची असली आमी फर्स्ट टायम एमएलएज आसा सगळेच गोष्टी आमकां कळटा अश्यो न्ही. सो तांचे कडेन प्रत्येक टायमाक आमी गायडन्स घेवप आणि तांचे गायडन्स मेळिल्ल्या कारणान आज खंय तरी वास्कोची पसून उदरगत जावपा खातीर तांचोय एक मोलाचो वांटो आसा. आणि हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. आणि लास्ट बट नॉट द लिस्ट म्हणटा तशें हे सगळे घडोवन हाडपा 140 कोटी रुपया आमचे सिनियर प्रोजेक्ट इंजिनियर मुन्ना मुजावर
तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. तांचे टोटल फॉलोअप आनी हे पयशे हाडपा खातीर जी मेहनत तांणी केली ताच्या खातीर हांव तांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी फुडें तांचो सपोर्ट आमकां असोच लाभतलो. आनी हे सगळे म्हणटा आसतना हांव बाकीचे कोणाची नांवां घेवन आसतलीं तांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे कुमनी दादीचें नांव मुद्दम घेवन दिसता कित्याक ताणें आमकां जाय आशिल्ल्यो सिवरेज प्लांटा खातीर बी एनओसीज तांणी दिल्ल्यो आसा. पुराय म्युनिसिपालिटी आनी तांचे कावन्सिलरांचे हांव आभारी आसा कित्याक प्रत्येक गोष्ट जी जी आमी प्रपोज केल्या ह्यो सगळ्यो गोष्टी आमकां करपा खातीर आमी जरी केल्यो जाल्यार ताका एक मॉरल सपोर्ट नाल्यार एक रेझोल्युशन म्युनिसिपालिटीचें लागतालें. सो म्युनिसिपालिटीच्या खंयच्याच चेअरपर्सनान नाल्यार खंयच्याच कावन्सिलरान ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांनी केन्नाच आमकां अडखळ हाडूना. वेरेज डेव्हलपमेंट वायज तांणी आमकां खूब मोठो आदार दिलो. हाचे खातीर तांचे हांव सगळ्यांचे आभारी आसा. इतलेंच सांगता. आनी वास्कोकारांनी अपेक्षा दवरपाक जाता की फुडल्या काळा भितर म्हणजे एक 2-3 वर्सां भितर म्हाका दिसता टोटली वास्को हे नवे वास्को जातले. हे नवे वातावरण आमकां सगळ्यांक पळोवपाक येतले. आनी जे लोक आमचे वास्कोच्यान पणजे वचून खरेदी करतात नाल्यार बाकीच्यो गोष्टी करतात ते खंय तरी वास्कोन परते येवन वास्कोचो पयसो वास्कोनूच उरतलो आनी भायलोय पयसो वास्कोन येतलो असो आमी एक संकल्प घेतला आनी तो आमी करून दाखयतले सगळ्यांच्या आदाराचेर, आमच्या पक्षाच्या आदाराचेर. आनी पक्षाचे हांव आभारी आसा. आमचे आदरणीय प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक सर हांचे हांव आभारी आसा कित्याक हे सगळे करता आसतना पक्षाचो आदार नाशिल्लो जाल्यार ह्यो सगळ्यो गोष्टी जावपाक शक्यच नाशिल्ले. आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आसतना आनी आमकां कार्यकर्ते म्हणून खूब अभिमान जाता की प्रत्येक गोष्ट जी जी मागल्या ती आमकां मेळिल्ली आसा. त्या खातीर हांव आमच्या भारतीय जनता पार्टी पक्षाचे हांव आभारी आसा. इतलेंच सांगता. देव बरें करूं. आयज 4 वर्सां पूर्ण जाता आनी खूब खुशी भोगता आमकां सांगपाक की 2022 जेन्ना आमी हो मॅनिफेस्टो रिलीज केल्लो त्या वेळाचेर आमी एक विजन डॉक्युमेंट म्हणून हे रिलीज केल्लें विजन 2022. हेतूंतली अधिकांश गोष्टी आमी पूर्ण केल्ली आसा. हे डबल इंजिनचे सरकार केंद्रान नरेंद्र भाई मोदी आणि गोंयान दोतोर प्रमोद सावंत यांच्या नेतृत्वा सकल आमच्या आमदारान बऱ्यांतली बरी कामां हांगा सगळी केल्ली आसा. डिटेल सगळे आमचे आमदार सांगताले, नगरसेवक आणि सगळे जाण सांगताले, पूण तेतून काही ठळक गोष्टी ज्या आमी पूर्ण केल्या ते सांगपाक इच्छिता. आमकां सगळ्यांक खबर आहा की हालींच आमी वास्कोचे फिश मार्केटाचें इनॉग्रेशन केलें. ते आमचें प्राथमीक आसलें. अनेक वर्सां हे फिश मार्केट प्रलंबीत आसलें पूण ते पूर्ण जाल्लें आसा. अंडरग्राउंड केबलिंग जो सगळ्यांत मेजर आसलो आमचो तो अंडरग्राउंड केबलिंग स्वतंत्र पदान पूर्ण जाला आणि इतर ठिकाणी तेजें काम सुरवात जाल्ली आसा. हालींच आमच्या मुख्यमंत्र्यांनी ह्या बजेटांनी सांगलें आसा की वास्कोचो बस स्टँड जो आसा केटीसी बस स्टँड तेजे सुद्धा कार्यरत जाल्ले आसा. आमचो ग्राउंड आसा तानिया हॉटेलाच्या मुखार तेजेय काम सुरवात जाल्ली आसा. लेक्स आसत आणि अनेक गोष्टी अशे आमचे पूर्ण जाल्ले आसा. ह्या खातीर आमी धन्यवाद म्हणटा आमचे आमदार श्री दाजी साळकर हेका, दोतोर प्रमोद सावंताक आणि तशेंच केंद्रांतल्यान जो आमकां सपोर्ट मेळटा आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांचो हेच्या खातीर आमी आयज हांगासर तुमच्या मुखार आसात की आमचो रिपोर्ट कार्ड आसा 4 वर्साचो आणि 1 वर्स उरलेलें आसा. त्या वर्सान सुद्धा आमी मॅनिफेस्टोच्या भायर वचून सुद्धा अनेक कामां करतली. ह्या वेळाचेर हांव विनंती करता आमचे आमदार श्री दाजी साळकर हेका की त्यांनी फुडें उलोवप करचें. अख्ख्या वास्को मतदारसंघात कितें कितें काम आहा तुमकां दाजीन सांगलेंच आसा. एज अ कावन्सिलर हांव तुका कावन्सिला बद्दल सांगूंक सोदतां. कावन्सिलाक आमकां 14 फायनान्स येयले, जवळ 30-35 कोटी येयलेले आसले. 100% आमी ते फंड युटिलायज केल्या आणि ते सगळ्या वॉर्डान म्हणजे इक्वली म्हणजे खंयचे ऑपोजिशन रुलींग अशें तुका चड म्हाका कमी अशें करूंक नासतना आमी सगळ्या वॉर्डांनी एक इक्वल एक प्रमाणेन आमी कामां केलेली आसा. चेअरपर्सन जे कामां करता जेन्ना तेणी केन्नाच पळोवंक ना की हेका कमी दिवया हेका चड दिवया वो आमच्या अगेन्स्ट आसा ते केन्नाच पळोवंक ना. वास्कोचे हित पळोवन इवन मुरगांवचे किंवा दाबोलीचे हित पळोवन तेणी सगळ्यांचे वॉर्डांनी कामां केलेली आसा. कित्याक एक खंयच्या एका कावन्सिलराक लागून आमी त्या वॉर्डान डेव्हलपमेंट खंयच आडोवन दवरूंक ना. आयज आमची फर्स्ट म्युनिसिपालिटी ओपन डेफिकेशन फ्री आसा. आमचे म्हणजे एकूय अशें अहें ना की ज्या घरान टॉयलेटी ना. आमची 100% टॉयलेट आहा. आणि आता तुमकां आमदारान सांगलेलें आसा ज्या जाग्याचेर सिवेज लायन पावोंक ना ती सुद्धा आमी सिवेज लायन पावोवपाची प्रयत्न केलेलो आसा. ज्या जाग्यार मेस्तावाडो हो आमचो एक भारतीय जनता पार्टीचो बरे कार्यकर्ते थंयसर आनी सदांच ते आमकां फाटल्यान आमचे उबे आसता. पूण त्या एरियेन आमी सिवेज लायन पावोवंक शकूंक नासलेले पूण ती सुद्धा आयज आमी त्या एरियेन सुद्धा आमी पावयलेले आसा. त्याचे व्यतिरिक्त सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हाका दिसता जी ओल्ड पायपलायन जी आसलेली ती सुद्धा आमी चेंज केल्लेली आसा. म्हणजे कोणाक ते दिसना जे वयर काम केलां पळय ते दिश्टी पडटा पूण अंडरग्राउंड जे काम केलां पळय ते दिश्टी पडना.
आता फक्त एक प्रॉब्लेम असो आमकां मातसो वॉटर कनेक्ट उदकाचो म्हाका दिसता येता त्या काळान तो सुद्दां प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. वास्को म्युनिसिपालिटी पळोवपाक गेल्यार आमी एवरी टायम आमी डेप्सान आसता. आमी आमचे कडेन फंड नासता. पूण हे 4-5 वर्सां जाली पळय जेन्ना आमचे कावन्सील घडलेले आतां आमचे ऑलमोस्ट सोंपले आतां एका म्हयन्यान आमचे न्यू कावन्सील फॉर्म जातले. पूण ह्या 5 वर्सांनी खंयचोच आमकां त्रास असो जावंक ना. पयलीं कशें जातालें की एक सॅलरी घालपाक आमकां त्रास जातलो. जेन्नासून ऑक्ट्राय काडलेल्या कारणान आमकां हांगा खूब म्युनिसिपालिटी चलोवपाक त्रास जातलो. म्हणून आमी योग्य त्या टायमाचेर योग्य त्या हेचेर चेअरपर्सन आनी आमदाराक घेवन आमी फंड जशें जाय तशें आमी एवढी मिनिस्टर हाडटले आनी आमी कामां करून घेताले. हांव खरोखर आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता. देव बरें करूं म्हणटात. वास्को मतदारसंघात त्यांनी बरीच कामां केल्लेली आसा. इक्वली म्युनिसिपालिटीकूय त्यांनी काम दिल्लें आसा. आयज सांगचें म्हटल्यार म्हाज्या वॉर्डान म्युनिसिपालिटीचे 2 व्हडले प्रोजेक्ट येता. आयज ओल्ड पॉवर हाऊस आयज ते 3रो फ्लोर घालता. तुम्ही वचून पळोवंक शकता. 3rd फ्लोराचेर पावलेले आसा. थंय हांगा एक विजन आसता तसलें सुद्दां हांगा आमकां बरें एक हॉल म्हणटा तें बायणा वाठारांत नासलेलें. हांगा 2 हॉलां येता. एक एसी हॉल एक नॉन एसी हॉल. हे येत जाल्यार म्हाका बायणा वाठारांत खूब बरें जातलें. हें केन्नाच आमी चिंतूंक नासलेलें. तेच्या भायर बायणा गार्डन तुमी सदांच म्हणटा म्युनिसिपल गार्डन आयज अशे रितीन जावपाचें आसा. म्हणजे जी ओपन स्पेस जे आहा 4 लोक थंयसर येवन हांगा येवन त्या गार्डनाचो लाभ घेतलो आनी ते वाठारांत फूल जे सायडीक एक देवूळ आसा ह्या सायडीक बंगलो आसा आनी ते आयज पळोवपाक गेल्यार खंय एकदम डेड एरिया जाल्ली आसा. ती खंयच तरी लोक येवन वचून ते एक ब्रायटनेस जावपाचें आसा. हेच्या भायर आमचो बुटेपाड ग्राउंड तुम्ही पळयतले आयज ग्राउंड जो जाल्लो आसा बुटेपाडाचो ग्राउंड जाल्लो आसा खरोखर पळोवपा लायकीचो आसा. ज्या रितीन त्या ग्राउंडाचेर लायटीज आहा फोकस आसा लोक रातचे थंय खेळटात आनी तो ग्राउंड पळोवपाक इतलो बरो दिसता. मुद्दम लोक थंय येता वयताना पळयतात कित्याक ते रातचे खेळटाना फोकसाचेर खेळटाना खरेंच बरें दिसता. म्हणजे डिफरंट चेंजीस जाले ह्या 4 वर्सांत. म्हाका दिसता येता त्या 6 म्हयन्यान म्हाका दिसता आनीक खूब चेंजीस जावपाचे आसा. आनी परतून एकदां हांव आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता. 4 वर्सांत तुमी बरें काम केलेलें आसा. उरलें ते 1 वर्स आसा ते सुद्दां बरें करतले आनी आमी परतो आमचोच आमदार आमी निवडून हाडटले आनी परतो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार घेवन हाडटले अशी आमची आश्वासन आहा. एज पर तुमकां सांगलें हांवें आमी जी अनेक कामां चालू आसा वास्को शहरान. म्हणजे आतां पळय भाजी मार्केटान टॉयलेट नासलो 50 वर्सांनी टॉयलेट नासलो. सुलभ टॉयलेट आमचें काम चालू आसा. तुम्ही वचून पळोवंक शकता ते. बाकीची कामां म्हणजे आमच्यो गाडयो ज्यो आमी मागलेल्यो थोड्यो गाडयो आमकां ह्या येणाऱ्या 10 दिसां भितर आमकां 10 ते 12 रिक्षा येवपाची आहा. आमी एक चिंतला कित्याक बाबा हाऊस टू डोर कलेक्शन जे आमचो सफाई कर्मचारी घेवन तो डबे घेवन ओडून व्हरता तेन्ना ताका खंय तरी त्रास पडटा. बाकीच्या इस्टेटीन अशें जायना. बाकीच्या इस्टेटीन ती रिक्षा लागता आनी तितून ते स्वच्छ भारत गाडी लागता आनी लोक येवन तेतून उडयता कचरो. तशी फॅसिलिटी आमी येणाऱ्या 10-15 दिसांनी आमी ती सुरू करतले. म्हटल्यार खंय तरी कचऱ्याच्या बद्दल लोकांक म्हणजे कशा लोकांक संवय जाल्या बाबा थोड्यांक कचरो दिवपाचें ना म्हणून ते सगळे रस्त्यार येता. खाली खूब जाणांनी व्हिडिओ काडलो पण आमी आमचो प्रयत्न आसता. आमी एवरी डोर टू डोर कलेक्शनाक वयता. इवन आमी कावन्सिलरांक म्हूण सांगला कोण दिना जाल्यार तुमी ताचो प्रॉब्लेम वचून पळया कित्याक आतां सॉर्ट आउट करा. पूण रस्त्याचेर कचरो येवपाक येना म्हणून ही सुविधा आमी लोकां खातीर केल्या. आमचे म्हणजे वास्कोची स्मशानभूमी आहा ती खंय तरी वेवस्थाची बरी ना. ते आमी डेव्हलपमेंटाक काडल्या. आमकां एक मशिनरी गोवा शिपयार्डान हें केल्या. येणाऱ्या काळान ती येतली गॅसीचेर जळोवपाची. म्हणजे तेचेंय काम सुरू जालां. टेंडरींग जाल्लेलें आसा. म्हणजे अनेक कामां आसा. आमकां खाली लोकांचो सपोर्ट जाय आनी आमी खंय जात चुकता जाल्यार आमकां काय ना. आमकां तुमी एक सांगल्या पुरो हांगा चुकता हें मातशें रेक्टिफाय करा म्हणून आमकांय चान्स दिया. आमी मनीस आमी 100% करूंक शकना पूण खंय तरी लोकांनी आमकां हेचेर दिवपाचो. आनी बरी कामां वास्को शहरान जाल्या आनी जाताय आनी तुमच्या आदारानूच जाताय. आमदारान इतली कामां केल्या आनी आमकांय बरें जाता कित्याक बाबा पयलीं आमी टोटल डिपेंड आसताले म्युनिसिपालिटीचेर. केन्ना थंयसर गटर नाल्यार फुटबॉल थोड्या आमकां फायनान्शियल प्रॉब्लम जाता. पूण ह्या आमच्या MLA फंडाक वचून ती आमची कामां खंय जाली. चडशी मेजर कामां म्हाज्या वार्डान जाल्या. देव बरें करूं म्हणटा आमदाराचे. तशी सिवरेज लायन म्हटली ही सिवरेज लायन म्हाज्या वार्डानूच जाता. प्रत्येक म्हाजो वॉर्ड म्हणजे म्हाजो भाग जितलो आसा म्हाजे 5 वाडे आसा ते 5 वाड्यांक सिवरेज कनेक्शन येतली. इवन आमचो नल्ला जो म्हणटा तुमी नल्ला जो मेस्तावड्यासून खापरेश्वर देवळा कडेन इनकम्प्लीट आसलो 50 वर्सांनी तो नल्ला ना थंयसर. तो नल्ला खंय तरी NOC जाय पडटाली. ती NOC दिवपाक खंय तरी रेल्वे हें जायनासलेली म्हणून ती तेंच्यांनी दिलेली आहा. थंयसरूय रस्तो वायडनींग आसा.
स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स हो म्हाज्याच वाड्यार येता. हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा. आनी ही जी येणाऱ्या काळात जी कामां येतली ती लोकां खातीर येतली. लोकांनी आमकां आमच्या कामाचेर फुडल्या इलेक्शनाक आमचेर निवडून हाडपाचें इतलेंच मागता. आनी फुडल्या टायमाचेर आमची सरकार आमचेर years as an MLA. Development is a continuous process. जे जायते प्रोजेक्ट लास्ट एमएलएचे वय आसले ते फुडें गेला. आय थँक यू फॉर दॅट ऑल्सो बिकॉज अल्टिमेटली वास्को कम्स फर्स्ट. हांव मांगरांतलो कावन्सिलर. एज अ कावन्सिलर फ्रॉम मंगोर देर वर सर्टन इश्यूज दॅट वर देर इन मंगोर. देर वर डार्क स्पॉट्स इन मंगोर. देर वॉज अ डार्क स्पॉट नीर वर्नापुरी जंक्शन. मागीर BSNL जंक्शना कडेन डार्क स्पॉट आसलो. तेजो सपोर्ट घेवन आमचे मांगरांतले कावन्सिलर देविता आमी सगळे वांगडा करून दिलीपूय आसलो. सगळे वांगडा करून वी टूक दॅट हेड अँड आय थँक यू फॉर दॅट सपोर्ट दॅट इज गिवन ओवर दे. सद्या आतां काम चालू आहा मांगरानूय. when MLA was talking about Baina, but Mangor also you have done things. सध्या काम चालू आहे. अंडरग्राउंड केबलिंगाचे काम चालू आहे. अँड द sewerage work that is also going on. I thank you for that. But one more thing which you didn't speak about is that many people in Mangor are having an issue with the road, which you have promised that by mid of May you are going to asphalt the entire road from Hiralal Junction right up to Varnapuri. So thank you for that, and I wish you all the very best.